नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कबूस्त बाबतींत तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. एक्सियम 4 मोहिमेर गेल्ले भारतीय अंतराळवीर ग्रूप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला आनी हेर तिगांचो परतीचो प्रवास आयज सावन सुरू. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. ह्या वर्सा अमरनाथ यात्रेक वचपी यात्रेकरूंची संख्या आतांमेरेन 2 लाखां वयर पावल्या. लॉर्ड्सात सुरू आशिल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या तिसऱ्या कसलाव क्रिकेट खेळात 5व्या दिसा भारताक जैता खातीर 135 धांवड्यांची गरज. आनी टेनिस खेळगडो यानिक सिनरान काल रातीं लंडनात जाल्ल्या निमण्या खेळात कार्लोस अल्काराजाक हारोवन आपले पयले विम्बल्डन वस्तादपण मेळयलें. आतां पुराय खबरो. एक्सियम 4 मोहिमेर गेल्ले भारतीय अंतराळवीर ग्रूप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला आनी हेर तिगांचो परतीचो प्रवास आयज सावन सुरू जातलो. परतीचो प्रवास भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 4:30 सुरू जातलो आनी ह्या मोहिमेंतले वांगडी फाल्यां दनपारां 3 वरांचेर धर्तरेर पावतले अशें विज्ञान आनी तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. धर्तरेर पावल्या उपरांत शुभांशु शुक्ला आनी हेर तिगूय वांगड्यांक पृथ्वीच्या गुरुत्वाकर्शणाकडेन जुळोवन घेवपा खातीर फ्लायट सर्जनच्या देखरेखी खाला 7 दीस पुनर्वसन केंद्रांत दवरतले. ग्रूप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला 14 दिसांच्या मोहिमेर आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्रांत आसा. ते आंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्रांत पावपी पयले भारतीय आनी अंतरिक्षांत वचपी दुसरे भारतीय आसात. हे आदीं विंग कमांडर राकेश शर्मा 1984 ह्या वर्सा अंतरिक्षांत गेल्ले. शुभांशु शुक्ला हांणी अंतरिक्ष केंद्रांत भारतीय शास्त्रज्ञांनी विकसीत केल्ले 7 प्रयोग केल्यात. तांच्या सुरक्षीत परतीच्या प्रवासा खातीर देवा कडेन सतत प्रार्थना करीत आसा अशें उत्तर प्रदेशांतल्या लखनौत खबरां कडेन उलयतना शुभांशु शुक्ला हांचे बापूय शंभू दयाल शुक्ला हांणी सांगलां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. त्यो आयज सांजे भुवनेश्वरांतल्या बिजू पटनायक आंतरराष्ट्रीय विमानतळार पावतल्यो. थंयच्यान त्यो ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सेसच्या 5व्या दिक्षांत सुवाळ्याक हाजीर रावतल्यो. फाल्यां राष्ट्रपती मुर्मू कटकांतल्या रेवनशो विद्यापीठाच्या 13व्या वर्सुकी दिक्षांत सुवाळ्यात हाजीर आसतल्यो आनी रेवनशो गर्ल्स हायस्कूलच्या 3 इमारतींच्या पुनर्बांधणीच्या कामाचें त्यो उक्तावण करतल्यो. त्यो कटकांतल्या आदी कवी सरलादास हांच्या जयंती सुवाळ्याक लेगीत हाजीर आसतल्यो आनी कलिंग रत्न पुरस्कार त्यो भेटयतल्यो. फाटल्या 10 वर्सांत देशांत प्रत्यक्ष कर संकलनात 274% वाड जाल्या. अर्थ मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण 2013-14 ते 2024-25 ह्या आर्थीक वर्सांत कर विभागान जारी केल्ल्या परताव्यात 474% वाड जाल्या. करदात्यांच्या संख्येतूय 133% वाड जाल्या. परतावो जारी करपा खातीर सरासरी वेळ उणी जाल्या आनी 2013तल्या 93 दिसां वयल्यान 2024 ती फकत 17 दिसांचेर पावला. फाटल्या दशकांत कर प्रशासनात हो सकारात्मक बदल डिजिटल मुळाव्यो सुविधा आपणायिल्ल्यान जाला. ताका लागून आयकर परतावो भरपाची प्रक्रिया चड सोपी अचूक जाल्या तशेंच ताचो नेटूय वाडला. प्री फिल्ड रिटर्न, ऑटोमॅटीक रिफंड प्रोसेसिंग, रियल टायम TDS एडजस्टमेंट आनी ऑनलायन तक्रार निवारण प्रणालीक लागून परतावो जारी करपाच्या प्रक्रियेत गती आयल्या आनी करदात्यांची सोय वाडल्या अशें अर्थ मंत्रालयान म्हळां. ऑपरेशन सिंदूर वेळार ब्रह्मोस क्षेपणास्त्रान बेस बरी कामगिरी केल्या अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलां. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत परदेशांत ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राची मागणी वाडल्या. आपल्या 2 दिसांच्या लखनौ दौऱ्यार उत्तर प्रदेशाचे आदले मुखेलमंत्री चंद्रभानु गुप्ता हांच्या पुतळ्याचे राष्ट्रीय PG कॉलेजांत अनावरण केल्या उपरांत ते उलयताले. 14 देशांनी ब्रह्मोस क्षेपणास्त्राची मागणी केल्या आनी ती लखनौ सावनूय निर्यात जातली अशें तांणी हे वेळार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर आयज सावन 2 दिसांच्या चीन दौऱ्यार वतले. ते फाल्यां तियानजीन शारांत जावपी शांघाय सहकार्य संघटनेच्या विदेश मंत्र्यांच्या बसकेक हाजीर रावतले. ह्या बसकेत संघटनेच्या वांगडी देशांतले वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले सहकार्य आनी मुखेल आंतरराष्ट्रीय आनी प्रादेशीक मुद्द्यांचेर चर्चा जातली. ह्या गटांत भारत, चीन, रशिया, इराण, कझाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उझबेकिस्तान आनी बेलारूस सयत 10 देशांचो आस्पाव आसा. चीन हे शांघाय सहकार्य संघटनेचे विद्यमान अध्यक्ष आसात. ह्या बसके व्यतिरिक्त डॉ. जयशंकर द्विपक्षीय बसका लेगीत घेतले.
तांची चीनचे विदेश वेव्हार मंत्री वांग यी हांचे कडेन लेगीत भेट जावंक शकता. दोनूय फुडारी द्विपक्षीय संबंद सामान्य करपाचेर आनी तेपासावन चलिल्लो चीन वाद सोडोवपाचेर चर्चा करतले अशी आस्त आसा. 2020 उदेंत लडाखांतल्या प्रत्यक्ष नियंत्रण रेषेवेल्या लश्करी तणावा उपरांत दोनूय देशांतल्या संबंदां मदीं निर्माण जाल्ल्या तणावा उपरांत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांचो हो पयलोच चीन दौरो आसतलो. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण आनी रसायन आनी सारे मंत्री जे.पी. नड्डा हांच्या सौदी अरेबियाच्या 3 दिसांच्या दौऱ्या वेळार म्हत्वाच्यो कबलाती जाल्यो. ह्या कबलातींक लागून भारताची सारे पुरवण सांखळी वाडटली आनी भलायकी आनी वखदां निर्माण क्षेत्रांतले द्विपक्षीय सहकार्य आनीक घटमूट जातलें. 11 ते 13 जुलय मजगतीं दम्मम आनी रियादात जाल्ल्या ह्या भेटीचो मुखेल हेत भारत आनी सौदी अरेबिया मदले रसायनां आनी खतांच्या क्षेत्रीय द्विपक्षीय सहकार्य वाडोवप हो आशिल्लो. नड्डा हांणी सारे विभाग आनी विदेश मंत्रालयातले सचीव आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या उंचेल्या पांवड्यावेल्या शिष्टमंडळाचें फुडारपण केलें. रियादात सौदी अरेबियाचे उद्देग आनी खनिज संसाधन मंत्री मंदर बिन इब्राहीम अल खुरायफ हांचे कडेन चर्चा करतना दोगांय मंत्र्यांनी मादायन आनी IPL, ग्रिपको आनी CIL सयत भारतीय कंपनी मदीं दीर्घकाळ कबलाती केल्यो. ह्या कबलातींनी 2025-26 उपरांत 5 वर्सां खातीर वर्साक 31 लाख मेट्रीक टन डायमोनियम फॉस्फेट साऱ्याची पुरवण जातली आनी परस्पर संमती सयत आनीक 5 वर्सां खातीर आनीक वाडोवपाची तातूंत तरतूद आसा. भारतात 2024-25 वर्सा सौदी अरेबियांतल्यान DAP साऱ्याची आयात वट्ट 19 लाख मेट्रीक टन जाल्या. आर्थीक वर्स 2023-24 वर्सा आयात केल्ल्या 16 लाख मेट्रीक टनाच्या तुळेंत 17% तातूंत वाड जाल्या. नव्या कबलातीक लागून फुडल्या आर्थीक वर्सा सावन ही पुरवण 31 लाख मेट्रीक टन मेरेन वाडटली. भारताची साऱ्याची सुरक्षीतताय आनीक सुनिश्चित करपाचो हेतू आशिल्ल्या युरिया तशेंच DAP सारकिल्ल्या हेर म्हत्वाच्या सारांचो आस्पाव करपा खातीर द्विपक्षीय संबंद व्यापक करपाचो वचनबद्धतेचेर दोनूय वटांनी हे वेळार भर दिलो. मंत्री नड्डा हांच्या भेटीचो यशस्वी निमणो परिणाम भारत आनी सौदी अरेबिया हांचे मदलो घटमूट आर्थीक संबंद दाखयता, खासा करून सारे मळार तशेंच भलायकी आनी वखदां निर्माण सहकार्याक नवे मार्ग हे वरवीं उक्ते जाल्यात. ह्या वर्सा अमरनाथ यात्रेक वचपी यात्रेकरूंची संख्या काल 2 लाखां वयर पावल्या. अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण काल 17,000 परस चड यात्रेकरूंनी श्री अमरनाथ गुहेंतल्या पवित्र शिवलिंगाचें दर्शन घेतलें. आतां मेरेन एकूण 2,63,000 यात्रेकरूंनी अमरनाथाचें दर्शन घेतलां. श्री अमरनाथ यात्रा 3 जुलयाक सुरू जाल्ली आनी ती 9 ऑगस्टाक श्रावण पौर्णिमेक सोंपतली. हवामान खात्यान राजस्थान, अस्तंत बंगाल, गुजरात, झारखंड, ओडिशा आनी मध्य प्रदेशाच्या कांय वाठारांत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. दिल्ली, चंदीगड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू आनी काश्मीर, देहरादून, कर्नाटक, अंदमान आनी निकोबार जुंवे आनी ईशान्य राज्यांनी फुडल्या 2-3 दिसांत घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा. अस्तंत मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, ओडिशा, उपहिमालय, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, तेलंगणा, उत्तराखंड आनी अस्तंत राजस्थानात आयज गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान कळीत केलां. लॉर्ड्सांत सुरू आशिल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या तिसऱ्या कस ट्रॉफी क्रिकेट खेळांत काल चवथ्या दिसाचो खेळ सोंपलो तेन्ना भारतान दुसऱ्या डावात 4 बाद 58 धांवड्यो केल्ल्यो. लॉर्ड्स कस ट्रॉफी क्रिकेट खेळांत जैत जोडपाक भारताक आजुनूय 135 धांवड्यांची गरज आसा. दुसऱ्या डावात इंग्लंडचो डाव 192 धावांत सोंपलो. भारताच्या वॉशिंग्टन सुंदरान ह्या डावात 4 गडे बाद केले. विम्बल्डन टेनिस सर्तीत यानिक सिनरान काल रातीं लंडनांत जाल्ल्या निमण्या खेळांत कार्लोस अल्काराजाक हारोवन आपले पयले विम्बल्डन वस्तादपण मेळयलें. ताणें रोमांचक निमण्या खेळांत आदलो वस्ताद कार्लोस अल्काराज हाका 4-8-6, 6-8-4, 6-8-4, 6-8-4 अशें हारयलें. विम्बल्डन सर्तीच्या 148 वर्साच्या इतिहासांत हे वस्तादपण मेळोवपी सिनर हो पयलो इटालियन खेळगडो थारलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. एक्सिओम 4 मोहिमेर गेल्ले भारतीय अंतराळवीर ग्रुप कॅप्टन शुभांशु शुक्ला आनी हेर तिगांचो परतीचो प्रवास आयज सावन सुरू. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन ओडिशाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतल्यो. ह्या वर्सा अमरनाथ यात्रेक वचपी यात्रेकरूंची संख्या आतां मेरेन 2 लाखां वयर पावल्या. लॉर्ड्सांत सुरू आशिल्ल्या अँडरसन तेंडुलकर ट्रॉफीच्या तिसऱ्या कस ट्रॉफी क्रिकेट खेळांत 5व्या दिसा भारताक जैता खातीर 135 धांवड्यांची गरज. आनी टेनिस खेळगडो यानिक सिनरान काल रातीं लंडनांत जाल्ल्या निमण्या खेळांत कार्लोस अल्काराजाक हारोवन आपले पयले विम्बल्डन वस्तादपण मेळयलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 6:30 आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.